बशींनी प्रवास करपी बायलांक आता खोशयेची खबर। कदंबा सयत खाजगी बशींनी प्रवास करपी बायलांक आता तिकेटीन 50% सूट मेळटली। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान घोषणा केल्या। साखळे म्हजी बस येवजणेच्या शुभारंभा वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो। म्हजी बस येवजणे खाला जे बस धनी आपल्यो बशी चलयतले तांकां लुकसाण कशेंच जावचें ना, उलट वर्साक तांकां 2.5 लाखां मेरेन फायदो जातलो अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें। ते भायर नवी बस घेवपा खातीरूय तांकां अनुदान मेळटलें अशें मुख्यमंत्र्यान ह्या वेळार सांगलें। हे कार्यावळीक वाहतूक मंत्री मॉविन गुदिन्हो, कदंबा महामंडळाचो अध्यक्ष उल्हास तुयेकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। लेडीज प्रायव्हेट सेक्टरात काम करतात म्हणजे इंडस्ट्री सेक्टरात तांकां 50% कन्सेशन आमी सगळ्या बसींचेर दितले, सगळ्या बसींचेर दर सकाळ म्हणजे प्रायव्हेट सेक्टरान कामां करपाक जाय। तुमकां रिफंड कशें दिवपाचें तो आमी विचार करतात, तुमकां लॉस भितर प्रॉफीट आमी करचे ना, बट चड फुडें करता हांवें आज आतां हे मिटींग जाल्या उपरांत प्रत्येकान आपलो फॉर्म म्हाजी बस येवंकी हो भरून दियात। कामतकारांच्या म्हणल्यार सगळ्यात फाटले भोवती तारखेलो फक्त 50 जणांकूच फायदो मेळ्ळा, तो आतां 50 जणांक मेळपाक नाका, आमकां सगळ्यांक मेळपाक जाय गोंयभर। आयच्यान कार्यक्रम सुरवात जाला। मागीर सोमारच्यान वेगवेगळ्या बस स्टँडाचेर ज्या जाग्यार जितके बेगीन जॉईन जावपाक तयार आसा आमी थंयूच कार्यक्रम करपाक तयार आसा। म्हणजे आमी ग्रामीण भागात पयलीं कित्याक करता, कारण ग्रामीण भागांतले बसपाक आमी पळयता की चड लॉस सहन करता। म्हणजे आतां फॉर एग्जांपल केरीच्यान बस समजा साखळे येता जाल्यार ताका एकदां चड लॉस सहन जाता, ताका फायदो जावचो म्हणून ग्रामीण भागांतल्यान पयलीं नेक्स्ट आमी 10-15 सांगे केपें काणकोण आनी मागीर वेळटे आनी ताज्या उपरांत फोंड्या मडगांव म्हापशा आनी वास्को हे तिनूय आमी कवर करता। बट 8 ते 10 दिसांच्या भितर सगळ्यांक ऑन बोर्ड घेता। हांव गोंयांतल्या सगळ्या प्रायव्हेट बस ओनरांक आव्हान करता की म्हाजी बस ही आमी खूब बऱ्या पद्दतीन डिझायन केल्या। तुमकां प्रत्येकाक कमीत कमी वर्साक आमी नवीन बस चेंज करीत आसतना जाल्यार वर्साक 2.5 लाखाच्या सकयल अशेंच म्हणजे फायदो म्हणजे 2.5 लाखाच्या पेक्षा चड फायदो मेळटलो ह्या खात्रीशी सांगू शकता। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।